आम्ही त्यांना वरां जाल्यार सांगता आमकां ते धंदो करता म्हणून प्रॉब्लेम काय ना, पण आम्ही सांगला जेन्ना तुमची दुकानां तुमकां मर्यादेन तुम्ही तुमचें काम करा, ती सगळी रस्त्यार येता आनी लोकांक हांगा चलपाक त्रास जाता. आमकां कितलेशेच कंप्लेनी आमचे जे जाणटे सिनियर सिटीजन आहा तेंच्यांनी लेटरां केलेली आहा. बरे बरे लोक आमचे गोंयकार बेजारता कितें चलना म्हणून, सारकें ना, मार्केटात येवपाकूच येता. पूण हांकां आमी समजयलें बाबा तुमकां खंय तरी पोटा पाण्याक तुमी खंय लागल्या बरें काम करता जाल्यार तुमी तुमच्या मर्यादेन रावा म्हणून तांकां सांगलें. 4 आतां शेनवारा येयल्लो हांव, पूण ते सुदारपाचें नांव काडना. प्लास्टीक काडलें जाल्यार परत बांदतात. म्हणून आतां प्लास्टीक पिनून काडलेली आसा. सगळ्यांक सांगला 3-3.5 भितर तुमी कितें तुमचो दुकान आसा, तुमचें खंय हें आसा तितक्या पुती रावा. चड भायर येत जाल्यार फूल सगळे वीथ तुमचो स्टँड आनी सगळे भाजी उखलून व्हरतले. आमी शेनवारा आमी भाजी उखलून येयले आयतारा सुमार, आनी आमी ओल्ड एज होमाक दिलेली आहा बोकमालो. म्हणून आतां सांगला आतां आमी हाडचे ना. तुमकां तुमी बरे भशेन रावता जाल्यार बरे भशेन कोणाकूच ना. स्टेट लायन जितली मार्केट आसा तितली सगळी आपल्याच्या मर्यादेन रावपाचें. 1 लायन 2 लायन ना, ती 1 लायनीन 2 लायनी येतात. ते आमच्या पयलीं कावन्सिलरांनी केलेले ते 1 लायन 2 लायन. हांवें सांगलें 1 लायनी नाका 2 लायनी नाका. दुकानां आसा दुकानान रावा, दुकानान रावपा नाका, दुकानां मोडा आनी भितूर रावा. ते कितें ते एक्सक्यूज आयकून आमकां ईट येयलेली आसा. आमी म्हणटा आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना, पूण लोकांक वास्कोकारांक बरें मार्केट जाय, लोकांक घेवन भोंवपाक जाय, बरे भाशेन भाजी घेवन वचपाक जाय. म्हणून तांकां जागो जाय. खंयसर तुमी कितें करतले बुरशाकिरी म्हणून चलपाना म्हणून सांगलेलें. आतां स्पेशली येयला हांव तांकां 3:30 मेरेन सांगला तुमी सगळे तुमचे आहा ते भितर घालपाचे. ही ड्रायव्ह चालूच आसली ड्रायव्ह ही ड्रायव्ह आतां कंटिन्यू चालू. आनी हांवें स्पेशली आमच्या मार्केटवाल्यांक सांगलें ह्याच एरियान तुमी भोंवा म्हणून. खंयचेय कोण उलयता तांकां आनी सांगपाचें ना, भितर घालून सांगपाचें ना. उखल आनी हाड सांगून थकलेले आहा, कोणूच आयकना. म्हणून आज स्पेशल परत सेकंड टायम हांव येयल्लो. ते प्लास्टीक लायले ते मार्केटूच बुरशें आसता. सगळ्यांची बरी दुकानां आसा, अशें काय ना बाबा कोणाक त्रास अशें जाता. सगळ्यांक सांगला धंदो करा, तुमी गरीब असो कोणी असो पडटा मर्यादेन रावा. इतलें सांगता बाबा आमकांय प्रॉब्लेम काय ना, लोकांकूय प्रॉब्लेम. जेन्ना लोकांक प्रॉब्लेम जाता तेन्ना आमकां मागीर हांगा येवंक पडटा.